फर्स्ट ऑफ ऑल देव बरें करूं तुमी आमकां टायम दिलो म्हणून तुमच्या फ्रॉम बिझी शेड्युलाच्या हितूंतल्यान आनी फाटल्या दिसाच्यो कितल्यो घडामोडी पळयत जाल्यार तुमचे पयलींचे स्टेटमेंट पळयत जाल्यार आनी इन द नेक्स्ट 4-5 months when you talk about assembly elections, what has happened to Elvis moving from after leaving up? Where is Elvis at the moment? Who is Elvis Gomes? See, Elvis Gomes paya no. Elvis Gomes is there. Elvis Gomes is there in the social work. Elvis Gomes is with his people. I think where public good is there, is concerned, Elvis Gomes is always there and has been there in the past and will be there. आता कितें आहा कितले पर्यंत ओपनली म्हणजे मेन स्ट्रिमान आसपाक जाय, लायमलायटीन आसपाक जाय, दॅट ऑफकोर्स सो मेनी पीपल हॅव क्वेश्चन्स अबाउट दॅट. पूण द बॉटम लायन इज आय एम देर एंड आय वील बी देर. दॅट आय हॅव मेड इट क्लियर. हाजे पयलीं हांवें सांगलां आनी हाजे फुडें हेंच सांगतलो की एल्विस गोम्स आसा. सो जो कोणाक डावट आसा की एल्विस गोम्स आसतलो काय नासतलो, आय वॉन्ट टू क्लॅरिफाय की हांव आसा. तुम्ही यू हॅव क्लॅरिफायड तुम्ही आसा म्हणटा. फाटल्या दिसांनी देर वर स्पेक्युलेशन दॅट यू मायट जॉईन काँग्रेस, युअर टॉक्स वर ऑन बा म्हटलेलें. जस्ट क्लॅरिफाय ऑन दीस मूव की आसा तुमी वचपाचे आसा ओ कितें जालां हेजेर. कांय गोश्टी कितें आसता, टायम घेवचो पडटा. बेश्टोच गडबड करून जायना आनीक ताका लागून मातसो टायम घेतला आमी. हांव हितून एकटोच ना, म्हजे बरोबर खूब आमचे बरोबर पयलीं वावुरपी जे आसले तेय बी आसा. आमी टायम घेता कित्याक टायम घेवनूच तें सारकें एक फायनल डिसिजन घेवचें पडटा आनी म्हणून आमी मातसो टायम घेतला. आमी मुवमेंटाचेर आसा. काँग्रेसी कडेन तुवें सांगला ते भशेन टॉक्स जाल्या. पयलीं आमची दुसऱ्यां कडेन टॉक्स जाल्ली. सी आय एम म्हजें कितें आहा, आय एम एक्सेप्टेबल टू पीपल कटींग अक्रॉस पॉलिटिकल लायन्स. बीजेपीतले खुबशे जे बीजेपी काडरांतले सुद्दां आसा ते म्हणटा तूं यो आमी आसतले तुज्या बरोबर तूं म्हणून. अशें काँग्रेसींतले आसा आनी कटींग अक्रॉस ऑल सेक्शन्स ऑफ सोसायटी लोक म्हाका बरें म्हणटा, बरें करता. सो ताका लागून कितें आहा, एक कॉन्शियस डिसिजन घेवपाक आमी मातसो टायम घेतलो आनी आमी डिसिजन कांय दिसां भितर घेतलें. डिसिजन घेतले कांय दिसां भितर. बट वूड दॅट डिसिजन बी ऑफ जॉयनिंग काँग्रेस ओ स्टील स्पेक्युलेशन? काँग्रेस पॉसिबिलिटी आसा. हांवें तुमकां सुद्दां एक फावटी पयलें सांगलें, सांगलां, काँग्रेस पॉसिबिलिटी आसा. काँग्रेसी कडेन उलोवप चालू आसलें खंयच्या लेवलार. आतां कित्याक काँग्रेसीन खुबशे लिडर हें तें म्हणल्यार तेंचें इज अ बीग ऑर्गनायझेशन. आमी तें एक्सेप्ट करपाक जाय. तें धाकटें ऑर्गनायझेशन जाल्यार रोखडेंच थंयच्या थंय तें काबार करूंक शकता. खूब लोकांचे व्ह्यूज घेवचे पडटा काँग्रेसीन आनी इट इज अ बीग ऑर्गनायझेशन. आमी दिल्लीक सुद्दां तेंचे मेन लिडर आसा तेंचे कडेन सुद्दां संपर्क करून अंडरस्टँड जावपाक बाबा रोड मॅप कितें. फुडें आतां काँग्रेस आज गोंयांत कितें आहा, गोंयांत लोक म्हणटा की भिते हुए दिन अच्छे थे म्हणून तितूंतल्यान एक जर एक कॉन्सेन्सस म्हणून जर सगळ्यांनी जर फुडें आयले जाल्यार एक बरें राज्य गोंयांत मेळोंक शकता. कित्याक आज फायनली कितें आहा, लोक निवडून दिता ते ऑप्रेसर जाता, लोकांचेच ऑप्रेसर. दे ऑप्रेस द पीपल. आतां ही ऑपॉर्च्युनिटी फुडें जी येतली ती परत ऑप्रेसर धाडचे हो लोकां मुखार व्हडलो प्रश्न. की आपल्याकूच ऑप्रेस करून घेवपाक जी आंदोलनां आतां जर पळयशी, जर चळवळी चलता ती जर पळयशी जाल्यार लोक पीपल आर सफरींग. कित्याक लोकांनी दिल्ले निवडून दिल्ले मनीसूच लोकांचे विरोध काम करता. दे डोंट गो वीथ पीपल्स व्ह्यूज. म्हणून हें सगळें चिंतून फाल्यां काँग्रेसीन गेले आनी काँग्रेसी बरोबर गेले आसतना लोकांक जाय तशें जातलें की काय हेजेरूय विचार करचो पडटा. सो तें करून सगळें करून आमी मे बी नोज टायम वील टेल. पण हांवें सांगलां ते भशेन आमचें हें डिसिजन बेगीन जातलें. हॅज एल्विसान मायंड सेटअप केलेलें आसा बाबा आपूण काँग्रेसान वयतलो आनी दुसऱ्यो पार्टयो? ना, फायनल सेटअप करूंक ना. म्हणून काल सुद्दां तुमी म्हटलां ते भशेन काल सुद्दां जी काँग्रेसीची एक फुडारी जी बायल हांगा आयिल्ली आसा अलका लांबा, तिणें म्हाका इनवायट केल्लो आपोवपाक. हांव तिका वळखता. पयलीं तुमकां खबर आसा ती आमी एकाच प्लॅटफॉर्मार रावन उबे रावन आमी काम केल्लें आसा. म्हणून तिणें म्हाका आपयलो, म्हजे व्ह्यूज घेतले आनी हांवें एट लेंथ म्हजे व्ह्यूज कितें आसा ते सांगले. शी हॅज एक्सेप्टेड दॅट. शी एक्सेप्ट्स इन प्रिंसिपल की वॉट आय से इज करेक्ट. बिकॉज म्हजें धोरण कितें आहा, जें कितें करता पळय तें गोंयकारांक गोंयच्या लोकां खातीरूच कितें तरी आमी करपाक जाय. इवन स्लायट एलिमेंट ऑफ डावट जर आयलो, आमी कितें करपाचें आहा तें जर गोंयच्या हिताचेर विरोध आसतले जाल्यार देन इट बिकम्स डिफिकल्ट टू बी वीथ पीपल हू वील एक्ट अगेन्स्ट द इंट्रस्ट ऑफ गोवन्स. म्हणून आमकां जाय की ह्या फावटी तरी गोंयकारांक जाय तसलें एक सरकार येवचें आनी ह्यो चळवळी बी सगळ्यो बंद जावच्यो. But how long that decision will be of yours? Because
सो आमी म्हण पळयत जाल्यार 7 म्हयने देखून इलेक्शनाक आसा तो एक 5 म्हयन्यान बिकॉज आफ्टर दॅट 3 मंथ्स इज शेड्यूल टायम फास्ट टायम. काँग्रेसीक कितें आहा ऑल सडन एक फॅक्ट आमी एक्सेप्ट करपाक जाय. काँग्रेस इज पॅन इंडिया पार्टी आनी पॅन गोवा पार्टी. ताणें खूब वर्सां गोंयांत राज्य केल्लें आसा. तांचे सगळे कडेन पॉकेट्सांनी सपोर्टर्स आसा, वेल विशर्स आसा, अजून सिंपथायझर्स आसा. सो काँग्रेसीक तें व्हडलें डिफिकल्ट जायना. कित्याक फायनली आयडियोलॉजी जर पळयशी जाल्यार आज पर्यंत एक व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट, काँग्रेसीची आयडियोलॉजी जी आसा, फावंडींग आयडियोलॉजी, सेक्युलरिझम, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, सगळे सारके ह्या देशान, ही आयडियोलॉजी चेंज जावंक ना. म्हणून तितलें डिफिकल्ट जावपाक जायना कित्याक तांचो ऑलरेडी बेज आसा. बाकी कोण न्यू येता तांकां एक वेळा टायम लागतलो, पूण टायम आसा अशें दिसता म्हाका एज फार एज काँग्रेस इज कन्सर्न. सो काँग्रेसीन गेले जाल्यार ते तितलें. सो इज इट ओनली काँग्रेस पार्टी फॉर द अपकमिंग असेंब्ली इलेक्शन फॉर एल्विस कोम्स? बीजेपी कडेन जर झगडटलो जाल्यार एक पार्टी जी पॅन गोवा जो रीच आसा असली पार्टीच कितें तरी करूंक शकतली. नाल्यार इन पॉकेट्स जर करपाक गेलो जाल्यार तें जावचें ना काम. आनी एक्सपिरियन्स सांगता. म्हणून इवन आतां पळय लोक म्हणटा अलायन्स, युनिटी, हें सगळें, पूण कोणाक घेवन फायनली जो प्रिंसिपल प्लेयर आसा तो काँग्रेसूच आसपाक जाय अशें सगळ्यांकूच दिसता. म्हणून म्हाका दिसता की मे बी काँग्रेस वील हॅव टू टेक द लीड टू ब्रिंग अ चेंज इन गोवा. Now, when you talk about Congress, you talk about so many principles and everything about Congress. For Elvis Company, if you join Congress tomorrow, is it only Kunkoli or what are the options? इफ आय जॉइन काँग्रेस टुमॉरो, हांवें आतां सुरवातेकूच सांगलां की एल्विस गोम्स आसतलो आनी ह्या फुडें आसा आनी आसतलोय बी. पण कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय. कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव कुंकळेच, हांवें एकूच म्हजें एक्सपिरियन्स जें आसा पॉलिटिकल तें कुंकळे भितर आसा. म्हणटकीच हांव कुंकळे आनी खंय वयतलो हांव. म्हाका दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कांय एक्सपिरियन्स ना आनी आतां तो टायमूय असो ना. सो फाल्यां तुमी समज तूं कुंकळे गेलो जाल्यार युरी कसो उरतलो? बिकॉज युरी काँग्रेसान आसा. हें दोगांयचें मेल कशें जातलें? तें युरीन आनी काँग्रेसीन पळोवन घेवपाचें. तें म्हाका कांय पडोंक ना. कित्याक जे लोक आज सेंटिमेंट जो आसा तो सांगता हांव. सेंटिमेंट असो आसा की आमकां लोकल सगळे वोकल जाल्ले आसा लोकला खातीर. आनी जेन्ना लोकल अवेलेबल आसता तेन्ना भायल्यान हाडपाचो की काय हो लोकां मुखारूय प्रश्न आसतलो. सी फायनली इट इज पिपल्स डिसिजन. पूण आज जो सेंटिमेंट आसा ताजें हांव सांगूंक शकता की सेंटिमेंट असो आसा की आमकां लोकल मनीस जाय. तो कोणूय जावं मागीर खंयच्याय वाठारांतलो जावं. कुंकोली इज अ बीग कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमी पळयलें जाल्यार 42 बुथ्स आसात, 6 पंचायती आसात, एक 50% वोटर म्युन्सिपाल्टीन आसा. सगळ्यांचेच व्ह्यूज गरजेचे. हांव एकटो कांय सांगूंक शकना. पूण लोकल जाय अशें सगळे म्हणटा म्हणून इतलेंच तुमकां हांव सांगूंक शकता. लोकल म्हणटा बट एट द सेम टायम युरीन आपल्याच्या थिंगा प्रेझन्सूय दाखयलेलें आसा म्युन्सिपाल्टी हाडून. सी तें कितें आसूं फायनली कुंकळकार इतले वीक जाल्या की काय होय क्वेश्चन येतलो लोकां मुखार. आपलो स्वाभिमान तोय क्वेश्चन येतलो लोकां मुखार. आमी कालच एक कार्यक्रम केल्लो आसा 438 इयर्स ऑफ द फर्स्ट फ्रिडम मुवमेंट म्हणटालो आख्या एशिया भितर. जरी तो इतिहासाच्या पुस्तकांनी येवन आपूण आतां स्पिची आयकल्यो, लोक उलयता तें आयकलें जाल्यार तर ह्या हेरिटेजाचेर, ह्या लेगसीचेर जर आमी गेले जाल्यार कुंकळकारां कडेन एकूय मनीस ना असो प्रश्न येतलो. आसा सो हें एक्सेप्ट करचें पडटलें. आमचे कडेन आसा. आतां कोणूच ना जाल्यार वेगळी गोश्ट आसली. नो बट टुमॉरो इफ यू जॉइन एंड युरी ऑन द सेम टायम फाल्यां वोंट इट बी एट लॉगर हेड्स और समथिंग? दॅट इज नॉट एट ऑल द क्वेश्चन. तुम्ही दोगांय एकठांय काम करता. फायनली पार्टी कितें म्हणून डिसिजन घेतली ते खंयचें ऑर्गनायझेशन जावं. काँग्रेसाचें आतां फॉर अ मोमेंट आमी काँग्रेसाक आनी कोणाक पार्टीक सायडीन दवरया. खंयचें इवन प्रायवेट ऑर्गनायझेशनान वॉट इज द ओवरवेलमींग हें कन्सिडरेशन कितें आसतलें की बाबा कोण तरी हांगा आसा अवेलेबल. सो पार्टी वील हॅव टू टेक द डिसिजन ऑन द मॅरिट्स ऑफ द केस. कित्याक कितें मॅरीट आसतली आतां भायल्यानसान एक कॅन्डिडेट हाडून आमच्या मुखार उबो करपाक. सो हें जर पळयशी जाल्यार ह्या बेसिसाचेर खंयचेय पार्टयेक पयलें कन्सिडरेशन आपल्या ओन लोकांक, आपल्या ओन लोकल मनशाकूच दिवचें पडटलें. बट तुमी भायल्यान म्हणटा यू टॉक अबाउट युरी तेच्या पांय तो तिका कितलीं वर्सां राज हांवें काँग्रेस म्हणून तेन्ना एक एक्सेप्ट केल्लो. सी आतां तें करपाक जाय अशें ना. न्यू जनरेशन्स आयिल्लीं आसा. द न्यू वोटर हेज कम. जे स्वाभिमान आसात ते आनी कितलेशे वोटर एड जाल्ले आसा. सो ते सगळें पळोवचें पडटलें खंयचेय पार्टी. नो बट टुमॉरो इफ पार्टीन तर एकूच टिकेट दिवंक शकता. फाल्यां समज युरीक दिली वूड एल्विस वर्क फॉर हिम? सी ते हायपोथेटिकल आज क्वेश्चन आमच्या मुखार येना. कित्याक हांवें सांगलां ते भाशेन एवरीथींग वील हॅव टू बी डिसायडेड ऑन द मॅरिट्स ऑफ द केस. इन द अल्टिमेट जर पार्टी कितें डिसायड करता दॅट वील हॅव टू बी सीन एट अ लेटर स्टेज. पण आज इतलेंच हांव सांगूंक शकता एल्विस गोम्स कुंकळेच्यान आसा आनी कुंकळेच हें करतलो.
बट यू आर कॉन्फिडंट दॅट पार्टी विल ऑल्सो गिव अ टिकेट टू यू हांव फाटीं भितरूच सरूंक ना ना जाल्यार बिकॉज स्वतालो म्हणून ऑलमोस्ट शुअर आसा तुमचें सी कितें आसा हांव सांगता ते भशेन हो आमी इतलो टायम कित्याक घेतला खुबशे आतां ही जी डिसिजनां घेवपाक आमी टायम घेतला इतल्याच कारणां खातीर की कितें करता तें सारकें जावपाक जाय आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल सी कितें आसा इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ अबाउट युरी ऑर एल्वीस गोम्स और फॉर दॅट मॅटर एनीबडी पार्टी आयडियोलॉजी पार्टी आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली आमची कितें आमची स्टेट आमची गोंयची स्टेट आयज ती गोंयची स्टेटीची हे खंय पावल्या एक आयडेंटिटी क्रायसीस जाल्ली आसा आमचे कडेन ते परत कशें कॅप्चर करतलो आनी परत कशें रिवर्स करतलो ह्या धोरणाचेरूच आमी फुडें वयतले वेन यू टॉक अबाउट कुंकोली कॉन्स्टिट्युएन्सी एल्वेस बाब्स कशें पळयता की सद्याचो आमदार जो म्हणटा आपण डेव्हलपमेंटाक लागून उडकी मारून गेलो बीजेपीन आनी एक तेंचोच बीजेपीचो आतां आपुणूय क्लेम करून दाखयता सुदेश भिसे युरी आसा तूं येयलो तातूंत डॉक्टर जॉन्सन येयलो आहा सो हितूंतल्यान कशें पळयता कुंकोली कॉन्स्टिट्युएन्सी असेंब्ली फायट सी सगळ्यांकच दिसता की आय एम द बेस्ट पर्सन टू कॅरी आउट द डेव्हलपमेंट पूण डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें आतां क्लेफास डेव्हलपमेंट म्हणून जो काँग्रेस सोडून गेलो कसलो डेव्हलपमेंट ते आजून ताजें डेफिनेशन आमकां मेळोंक ना वाय क्लेफास ते 10 जाण जे गेल्ले आपणें खूब केलो डेव्हलपमेंट इवन एमजीचे जे गेल्ले वॉट इज दीस डेव्हलपमेंट यू आर टॉकिंग अबाउट जर डेव्हलपमेंट जाल्लो जाल्यार लोक इतले कित्याक सारके एजिटेटेड जाल्ले आसात कसलो डेव्हलपमेंट सांगता तुमी गटारां काय ते नाल फोडून हॉटमिक्स घालपाचें डेव्हलपमेंट ते आतां रस्त्याचेर खड्डे पडले ते वी नो कितले लोकांक त्रास जाता ते सो डेव्हलपमेंट म्हणल्यार हो कॉन्सेप्ट पळय न्हू ते उतर इंग्लिशीन डेव्हलपमेंट म्हणपाक सामकें इजी पण वॉट इज इट ह्या आजून तांकां कांय खबरूच ना जाल्यार कांयच खबर ना म्हणून ही परिस्थिती अशी जाल्ली आहा ज्या खऱ्या अर्थान जर डेव्हलपमेंट म्हणशी जाल्यार इट इज द ह्युमन डेव्हलपमेंट जे आतां न्यू जनरेशन ते आपलो डेव्हलपमेंट पळयता दॅट इज एवरीबडी नोज दॅट सेल्फिशनस ती तांची पळय स्वार्थीपण आसा म्हणूनच ते पार्टी सोडून गेले ओके डू यू सी द परफॉर्मन्स ऑफ द प्रेझेंट एमएलए सी दॅट इज फॉर नॉट मी एलोन नो यू एज अ लोकल फ्रॉम कोकोले यू ऑल्सो आमी जाल्यार बाबा कांय पळोवंक ना कसलो डेव्हलपमेंट तो 5 वर्सां फाटीं कितें आशिल्ली ती परिस्थिती आज आसा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज कांयच जावंक ना सगळें तें कितें आशिल्लें तें सुद्दां पडपाक लागलां आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली न्यू अशें कितें जावंकूच ना कांयच जावंक ना सो तो डेव्हलपमेंट भोव माता पळय कांयच ना तो भोव माता हांव कित्याक कितें म्हणटा ओन्ली डेव्हलपमेंट म्हणलें म्हणून जायना येस टू लिस्ट इट आउट की आपणें अशें केलें तशें केलें तशें सो केलें क्लाफासून करचें म्हणटा तूं कोणेंय दाखोवचें एनी एमएलए फॉर दॅट मॅटर 40 जे आसा ताणें सगळ्यांनी लिस्ट काडचें पडटलें लोकां मुखार कित्याक म्हाका दिसता ते भशेन ताणें कांयच करूंक ना कांयच करूंक ना हांव आतां परत सांगता रिपीट करता कांयच करूंक ना केलें जाल्यार ताणें लोकां मुखार हाडून दाखोवचें कितें केलें तें आनी जर खऱ्या अर्थान डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार इतले पळय लोक फाटली पटली बांदून जे पळोवपाक लागले वचपाक लागले कोणूय जावं ते अमके कम्युनिटीचे बी म्हणून कांय ना हांव म्हाका खबर आसा ते भशेन कितलेशे लोक गोंयकार एज अ गोंयकार हे चिंतता आतां आपूण कितें करतलो हांगा कित्याक गोंयकारां खातीर हांगा कांय करून दवरूंक ना ह्या सरकारांनी दवरूंक ना आनी कोणेंच दवरूंक ना ही परिस्थिती बदलपाचो एक प्रयत्न जावपाक जाय तुमकां दिसता की ओली एट द मोमेंट कोंकणी देखून उलयत जाल्यार इट इज ओली काँग्रेस वीच कॅन डिवायड दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी कुंकोली इज इन सालसेट आनी सालसेटी भितर आज हिस्ट्री काडली जाल्यार काँग्रेस ऑलवेज हॅड एन अपर हँड इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी मोदी एंटी इनकम्बन्सी इतली जाल्ली आनी तेन्ना मेन म्हणटा ते तेन्नाचो एमएलए हो जोकी आसलो पळय ताका तो पडलो तेन्ना आनी बीजेपी एका टायमार आयली बीजेपी जाय म्हणून येवंक ना की हें नाका म्हणून चड करून नेगेटीव वोटींग जावन ते आयिल्ले मागीर परिस्थिती परत सेम बॅक टू स्क्वेअर वन जाल्ली आसा सो तुमचो प्रश्न कित्याक काँग्रेस येस काँग्रेस हॅज अपर हँड इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी दॅट इज फॉर वेन यू टॉक टू युअर वोटर्स इन कोकोले नाव वॉट डज द वोटर्स टेल यू एज एल्वेज voters tell me that they have full confidence in me. They have confidence in Elvis Gomes, that Elvis Gomes will be able to deliver what he says. I think Elvis Gomes कडे आयडियाज आसा आनी ह्यो आयडियाज हांवें पयलीं सुद्दां इम्प्लिमेंट केल्ल्यो आसा खुबश्यो सरकारान आसतना ही कॉन्फिडन्स लोकांचेर आसा की एल्विस गोम्सा कडेन कोणूय गेलो जाल्यार तो कितें तरी एक सोल्युशन काडूंक शकता एट देअर ओन इंडिविज्युअल लेवल एज वेल एज एल्विस गोम्स कॅन कंट्रिब्यूट आयडियाज वीच वील हेल्प द स्टेट होलिस्टिकली आनी चड करून युथाक हे न्यू पिळगी जी आसा तांच्या फुडाराक हें सगळें बऱ्याक पडपाचें आसा अशे लोक अशे जे एल्विस गोम्साचे
कार्यकर्ते अशें म्हणना हांव, दीस वर्ड इज रॉंग, पूण जे सिम्पथायझर्स आनी वेल विशर्स आसात ते म्हणटा. When you talk about the present scenario, how do you see the government performing overall as far as the state is concerned? सी बीजेपीक कितें आहा, बीजेपीक एक 2012 एक लिगल ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली लोकांक आनी 2017 ताणें ती इल्लिगल ऑपॉर्च्युनिटी घेतली आनी ह्या 10 वर्सांच्या दरम्यान आतां तरी ह्या 5 वर्सांत तरी काय कितें जालें, हे सगळी पॅन्डेमिकान कशी वाट लागली, लोक मेले, ते सेंटिमेंट्स लोकांचे आतां खूबच म्हणजे भावना ज्यो आसा ते दुखोल्ल्यो आसात. आनी आमचे सुद्दां आतां आमचे पळय सारके तुका खबर आसा, आमचे कितले क्लोज फ्रेंड मेले, आमचे फॅमिलींतले लोक मेले, हे कित्याक मरपाक जाय आसले, ऑक्सिजन ना म्हणून लोक मेले. ही परिस्थिती पळयली जाल्यार परफॉर्मन्स हॅज बीन व्हेरी बॅड. आनीक म्हणून हांव परतो म्हणटा, वॉट इज डेव्हलपमेंट? जेन्ना आमकां जर बरे भशेन ऑक्सिजन मेळ्ळें जाल्यार दॅट वूड हॅव बीन द डेव्हलपमेंट. ती म्हणूंक शकतले हांव गोंयांत कितें तरी बरें करून दवरलां, पूण परिस्थिती अशी आयली की मूस मेल्या सारके आमचे लोक मेले. हे कित्याक जावपाक जाय आसलें? हे कित्याक हे सरकारा कडेन जावंक ना? हे मेन आज लोकां मुखार क्वेश्चन आसी. बाय एंड लार्ज हांव एक सांगू केंजल बाब, गोंयकार म्हाका दिसता चडसो सरकाराचेर व्हडलो डिपेंड ना. गोंयकारांक इतलेंच जाय की आपल्या गोंयांत बरे भशेन उरचें. आनी आज जी परिस्थिती करून दवरल्या की सुपारी किलर येवन आमच्या गोंयकारांक ढम करून मारतात आनी आमी पळयतात. कोणाक लागून जालें? म्हणून कितें आहा, डेव्हलपमेंट ह्या उतराचो अर्थ आजून बरेचशे पॉलिटिशनांक समजोंक ना. म्हणून हे असले सुपारी किलिंग जावपाक पावला. सद्याच्या परिस्थिती पळयत जाल्यार, पॉलिटिकल सिच्युएशन पळयत जाल्यार, what do you predict in the upcoming assembly polls? Will it be totally a change scenario in Goa? जे आतां न्यू वोटर आसात, हांकां म्हजो उलो चड करून हे आतां 18च्यान जे 25 ह्या दरम्यान जे पावल्या, ताणें सिरियसली गोंयच्या बद्दल चिंतचें पडटलें. आनी तेच डिफरन्स करूंक शकता चडांत चड. एक न्यू विजन, कित्याक आज इंटरनेट एज, आज ते पयलींच्या सारकें उरोंक ना. आज इन्फॉर्मेशन इज अवेलेबल. आतां हांव तुमचे कडेन उलयता आसतना तुमी जर लायव्ह केलें जाल्यार तें रोखडेंच सगळ्यांक पावता. ते पयलींचो काळ उरोंक ना. आज जर आमी पावलां मारतले जाल्यार वी हॅव टू बी व्हेरी फास्ट आनी मॉडर्न टॅक्निक्स यूज करून आमी फुडें वचपाक जाय. आनी प्रत्येक गोंयकाराक आयडेंटिफाय करून, प्रत्येक गोंयकाराच्या भुरग्यांक आयडेंटिफाय करून तांकां कशी पुश दिवपाची, कशे दर्जेचें तांकां शिक्षण दिवपाचें, कशे भशेन तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करून दिवपाचो, ही थोडीच जर पावलां मारीत जाल्यार म्हाका दिसता गोंय आमचें परत आमी कॅप्चर करून सांबाळून पावतले. When we talk everything, Elvis cannot be left out of earlier things what he was associated with. So how do you see where in the past few days आपाचे येयलो, because आपाचो केजरीवाल येयलो, हिंगा promises दिले, especially on this free electricity. सी आमी जे आपान आशिल्ले ते चडशे सिम्पथायझर्स ऑफ इंडिया अगेन्स्ट करप्शन मुवमेंट म्हणून जाल्लो, तितूंतल्यान येयल्ले. पूण मागीर इव्हेंट्स प्रूव्ड की तो सगळो होक्स. इंडिया अगेन्स्ट करप्शन म्हणटा ते काय नासलें. हे कांय जाण, हे अण्णा हजारे आनी थोडे जाण, किरण बेदी, केजरीवाल, हे जे फुडारी आसले ते आज कित्याक उलयना ते इंडिया अगेन्स्ट करप्शनाचे खबरो? आज लोकपालाचेर कित्याक उलयना? आज गोंयांत लोक आयुक्ता एक्ट जो आसा तो डायल्यूट करून दवरलेलो आसा आनी खंयचो तरी एक जस्टीस येवन आतां तो लोक आयुक्त म्हणून बसला. बट इवन आफ्टर इन्व्हेस्टिगेशन ताच्यांनी कांयच करपाक जायना. कोणाकच पनिशमेंट सुद्दां दिवपाक जायना. इतले डायल्यूट करून दवरलेले आसा. एंटी करप्शन म्हणटा ते सगळे विंग सोंपलेले आसात. म्हणून हें करप्शन इतलें वाडटा. सो सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना आमकां कळ्ळें की वी आर गेटींग अननेसेसरिली यूज्ड, पूण तितूंतल्यान एक आसा, वी गॉट अ पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स. पॉलिटिक्सान पावल्या उपरांतूच तें एक्सपिरियन्स मेळटा. वॉट पीपल आर, हाव पीपल बिहेव, हाव पीपल चेंज देयर बिहेवियर, हें सगळें तुमकां पळोवपाक मेळटा. दॅट इज वॉट वी लर्न फ्रॉम दीस. बिसायड्स दॅट आमकां व्हडलेशें कांय ना. आमी नो रिग्रेट्स. आमी तितूंतल्यान क्रॉस जाले आतां आनी वी आर ओनली लुकींग टुवर्ड्स अ बेटर विजन फॉर गोवा. गोंयकारांक कितें बऱ्याक पडटलें त्या भशेन आमी. पण एल्विस बाब, गोंयांत तेणी एक प्रॉमिस केला, इफ देयर गव्हर्मेंट कम्स इन टू पॉवर इन गोवा, फ्री इलेक्ट्रिसिटी पॉसिबल आसा? अरे कसली फ्री इलेक्ट्रिसिटी? कोणाक फ्री इलेक्ट्रिसिटी? आमचे फ्री इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा ते फ्री लँड व्हरपाच्यो खबरो ह्यो आसी. एक सगळ्यांक सांगता हांव की गोंयचे मेन, सगळ्यांत मेन प्रॉब्लेम म्हणटा ते जागे, गोंयचे लँड. आज हे लँड गोंयकाराचे कितल्या हातान आसा हाजेर कोणें विचारलां? सरकार जाहीर तरी करता. डेली बेजीस कितली कन्वर्शनां जातात तें तरी कितें पब्लिकान येता? टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट खंयचे तरी एक गोश्ट पब्लिकान घालता?
खंयचे दोंगर आज कन्वर्ट जाले, खंयच्यो शेतां कन्वर्ट जालीं हाजेर कोण लक्ष घालता? घेताच शेवटी कोण? घेता सगळे जे वयल्यान येतात तेच घेता. हांकां आमकां कोण कॅपॅसिटी दवरूंक ना ही घेवपाची आनी अशी पॉलिसी करूंक ना. आमी आमचें सांबाळटले जाल्यार कितें तरी एक पॉलिसी आसपाक जाय आसली. बाबा लोकल लोक आमी थोडे लोक आमी गोंयकार स्मॉल स्टेट आमची ल्हान स्टेट हे कशें आमी प्रिजर्व करून दवरतले? आमची आयडेंटिटी क्रायसीस करून उडयल्ली आसा. सो तातूंतल्यान भायर सरता जाल्यार हें फ्री म्हणटा तें कांय ना. हें सगळें फटोवपाचें. हें आमचें सगळें जाग्याचें क्वेश्चन हे जागे नाच जावपाच्यो खबरो येवं म्हणून सगळ्यांनी चतूर रावपाक जाय. इतलेंच म्हजें सजेशन सगळें. When you talk about AAP, Elvis was considered as the CM face. Today, it seems AAP is still finding that. Your take on that? हांवें म्हाका CM फेस कर म्हणून केन्नाच सांगूंक ना. हांवें म्हाका पार्टीचो लिडर कर म्हणून केन्नाच सांगूंक ना. हें हांव जाहीर सांगतां. पार्टयेक दिसलें त्या वेळार म्हणून म्हाका केल्लो. पूण आज जर तांकां कोण मेळना दॅट इज देआर इंटरनल प्रॉब्लेम. म्हाका ताचेर कांय म्हणपाचें ना. म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा की गोंयचें पॉलिटिक्स फुडें गोंयकारां खातीर जावचें, गोंयचे जागे सांबाळपा खातीर जावचें आनी गोंयकारांचें अस्तित्व जें आसा तें सांबाळपा खातीर जावचें. हाज्या फुडें म्हाका दिसना गोंयकारांक कितें जाय म्हणून. इतलेंच जर आमी करूंक पावले जाल्यार हें गोंय आमचें आमी सांबाळून पावतले. ओवरऑल सिच्युएशन पळयत जाल्यार सावथ गोवा वूड बी कशें आसतलें असेंब्ली इलेक्शनाक? सी तें फायनली कितें आहा, हांवें आतां सुरवातीक सांगलें की काँग्रेस हेज अ पॅन गोवा रीच. अजुनूय तितूंतल्यान कशें कॅपिटलायज करपाचें तें तांचेर आसा. तांकां आतां चड टायम उरोंक ना. तांचे लिडरशिपान हो क्वेश्चन आन्सर करपाक जाय. हो क्वेश्चन हांव सांगूंक शकना. ओके. नाजाल्यार बेश्टें कित्याक कितें करून हें परतें आसा तशेंच चलतलें. हे आतां जे मनीस जे स्वार्थीपणान गेल्या हांगा थंय जंप मारून गेल्या तांकां परत ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाची सुद्दां गेम प्लॅन जातलो. म्हणून सोत्राय सारकें स्ट्रॅटेजीक प्लॅनिंग करून ही इलेक्शन झगडचें पडटलें. By when you would take your final decision which will be open to public? Before this month end I should take my decision. Final which will be open to public and known to public? Yes. हांवें केन्ना सी ट्रान्सपरन्सी इज द हॉलमार्क ऑफ डेमोक्रेसी. हे ट्रान्सपरंट जर सिस्टम्स आशिल्लें जाल्यार आज इतले जागे कन्वर्ट जावपाक पावना. सगळे भितरल्या भितर गडबेंगल चलता. कोण पब्लीक डोमेनान हाडिना. RTI एक्ट सुद्दां आतां यूज करपाक गेलो जाल्यार सुद्दां ऑथॉरिटीज कितें ना कितें त्रास करतात. ज्या पद्दतीन पयलें इन्फॉर्मेशन दिताले RTIतल्यान तें सुद्दां आतां मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाल्लें आसा. म्हणून ट्रान्सपरन्सी हाडपाचो एक प्रयत्न आसपाक जाय. 30 दीसच कित्याक लागता RTI एप्लिकेशन दिवन? ते 2-3 दिसां भितर कित्याक दिवपाक शकना? ते पब्लीक डोमेनान वेबसायटीचेर कित्याक घालूंक शकना? गोंयच्या सरकाराच्यो वेबसायटी सगळ्यो 99% थंय कुसतात. कांयच ना तेजेर, कांय मेळना. मेन म्हणटा ते म्युनिसिपालिटीच्यो, पंचायतीच्यो, टावन कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट हांच्यो वेबसायटी सारक्यो वायब्रंट आसपाक जाय. आज कितें घडटा तें लोकांक ऑन द स्पॉट कळपाक जाय. दीस इज इन्फॉर्मेशन एज. बट एल्विस बाब जेन्ना तुमी एक टायमार तुमी गव्हर्मेंटाचे आमी ऑफिसर केला तुमी म्हजे हितून काडून पळय. RTI एप्लिकेशन येयल्ले 3-7 दिसां भितर जर डिस्पोज जावना जाल्यार पळय मेजॉरिटी केसीस अश्यो आसतल्यो. इन्फॉर्मेशन म्हणटा तें लोकांक मेळपाक जाय. दीस इज पब्लीक इन्फॉर्मेशन. अरे ते फायलीन आसा तें कोणाचें? तुमचें काय लोकांचें इन्फॉर्मेशन? लोकांचें इन्फॉर्मेशन लोकांक मेळपाक जाय. सी ट्रान्सपरन्सी आयल्या शिवाय दीस सिस्टम्स आर डिफिकल्ट टू बीट. Last Very difficult. What would be the message that you would like to give through this to your voters in Kunkoli? My voters in Kunkoli already have a belief in me. म्हजेर खूब तांचो विश्वास आसा. आनीक जेंकां अजून जे म्हणजे बॉर्डरीचेर आसा एल्विस गोमसाक सपोर्ट करपाचो काय ना तांकां कन्विन्स करचें आमच्या लोकांनी. आनी एक कन्सेन्सस म्हणून म्हाका तुमी बॅक करचो अशीच म्हजी विनंती कोंकणकारांक. Thank you, sir. Thanks for your time and देव बरें करूं.